देवाच्या उतरा प्रमाणे आयज सान आमी पळोवया की ज्या मनशांका बायबलाची वळख ना आनी तरी पूण देवाक घुसतात तेंच्या लागीं आयज पळोवया की देव तेंच्या जिवितांत कळ्ळें आपलें कार्य सुरू करता. आमेन. देव तेंच्या जिवितांत आपलें कार्य खंय सुरवात करता तें आयज आमी पळोवया. आनी खरो जीव देव जेजू वरवीं कोव मनशांका जी ताका वळखना तांकां आपल्या पाशी जेजू वरवीं घेवन येता. तर आमी इतिहासाची 10वी अविस्वरान 10वी वळेन वाचया. बरयला सजाऱ्याक कॉर्नेल नांवाचो एक मनीस आसलो. रोमी लश्कराचे इटालियन म्हणलो पोल्तोनेचो तो सोटपटी आसलो. तो भक्तिवंत मनीस आसलो आनी आपल्या घराबाच्या सगळ्या मनशांक बराबर देवाक घोस्तालो. लोकांक तो जायतो आदार दितालो आनी सदांच देवाक मागणें करतालो. एक दीस सांजेच्या सुमार 3 वरांचेर देवाचो एक दूत आपल्या घरान भितर सरतालो आनी कॉर्नेल म्हणून आपणाक उलो करतालो तो ताणें दर्शनांत सारको देखलो. देवदूतान पळोवन तो कडकडलो. ताणें म्हणलें, कितें गा सायबा? देवदूतान प्रतिपाल केलो, तुजी मागणें आनी तुजी धर्मदानां सोडून गेली आनी तुजो उगडास कसो देवा मुखार आसा. आतां पेद्रू म्हणलेल्या कोण एका सायमनाक आपोवन चोपा नगरांत मनशांक धाड. तो एका सीमा चामारागेर वस्तेक आसा आनी हाचें घर दर्याच्या किनारेर. ताचे लागीं उलयलो. तो देवदूत वेतोच कॉर्नेलान दोगां चक्रांक आनी आपले सेवेक आसलोल्यान एका भक्तिवंत सैनिकाक आपयलें आनी कितें घडलोलें तें तांकां सांगून तांकां जोपाक धाडलें. दुसऱ्या दिसा ते आपले वाटेर आसतना आनी नगरा लागीं पावतना 2 पारच्या वेळार प्रार्थना करून पेद्रू पाटोसार चडलो. ताका भूक लागली आनी तो जेवणाक रावतालो म्हूण जेवण तयार जाताना पवित्र आत्म्याचो भार ताचेर आयलो. हांगा बरयलां की कळ्ळें देवान आपल्या देवदूतांक दर्शना वरवीं कॉर्नेलाच्या घरान धाडलें. देवान देवदूतांक दर्शना वरवीं कॉर्नेला लागीं धाडलें. कित्याक धाडलें? तुमी जितलीं मनशां संवसारान आहात सगल्यांचो हिशोब देवा लागीं आहा. आमेन. देव जाणा की ह्या गांवांत ह्या शहरान इतलीं मनशां आहात, ह्या गोंयाच्या गांवांत इतलीं मनशां आहात. तर तुमकां देव नांव घेवन वळखता. आमेन. तुमचें नांव देवाक जाणा. तुमची कितलीं वर्सां तुमची एज देवाक जाणा. तुमी खंय रावतात देवाक जाणा. आमेन. सगळें कितें तुज्या बद्दल देवाक सगळें जाणा. ओके. ह्या पृथ्वीचेर सगळे मनशां खंय रावतात ती देवाक जाणा. पूण आयज आमी पळोवया की तुमी जी देवाची खास मनशां खंय जेजू वरवीं देवा लागीं येयल्यात. आमेन. हाव दे हॅव कम टू गॉड थ्रू क्रायस्ट जीसस. आमेन. आमेन. सो हियर इज कॉर्नेलियस. हांगा कॉर्नेलियस आहा आनी तो तेच्या लागीं देनपारचे देवदूताच्या दर्शना उदेशी देवदूतान कॉर्नेला बारी उलयता. आमेन. कोण उलयता? देवदूत. कॉर्नेलियस, देवदूत आनी आपल्या दर्शना वरवीं कॉर्नेलच्या घरान तांकां धाडलेले. ते कित्याक येयले? तुमी केन्ना केन्ना जेन्ना तुमी देवाची वळख ना आसली तेन्ना तुमकां कोण जेजूचे उतार घेवन येयलो. आमेन. तुमी पयले जेजूक वळखना आसले पूण तुमचे लागीं कोण उतार घेवन येयलो. तो तुमचे लागीं कित्याक येयलो? तुज्या लागीं कित्याक येयलो? ताका कोणें धाडलो?
ताका कोणें धाडलो. केन्नाय बसून चिंतात की हो ब्रदर म्हाका स्वता येवन सांगता जेजू उदेशी साल्वार जाव इम्पॉर्टंट. कित्याक सांगता? ताका कोणें धाडलो? तुमकां गमोन येतलें ह्या आयच्या ह्या शिकवणेसून की ताका देवान धाडलो. देवान कॉर्नेलियसाच्या घरांत देवदूतांकां धाडलो. त्याच प्रमाणे तुमच्या घरांत केन्ना केन्ना कोण मनशां येतात, ती वेवस्था, ती मांडणी देवान केल्या. आमेन. कोणें केल्या? किसने किया? देवान मांडणी घातल्या. देवान तुज्या लागीं धाडला ताका आपणा बारी, आपणा लागीं आपोवंक. आमेन. आपणा लागीं आपोवंक. तो तुजे लागीं येता. देवदूत येयलो कॉर्नेलियसा लागीं आनी कॉर्नेलियसाच्या घराचेर बेसांव पडलें. आमेन. तर हितून आमी पळोवया कितें कॉर्नेलियो कोलो मनीस आसलो. आयज जर तुमी ह्या मनशा प्रमाणे आहात जाल्यार पळयात, कॉर्नेलियस कोलो मनीस आसलो? भोक्तिवांत. बरयला हितून वर्स 2 10वे हावेसवर दुसऱ्या वळेन बरयला, तो भोक्तिवान मनीस आसलो. भोक्तिवान. ह्या गांवांत आमी पळयतल्यो कितले मनीस देवाची भक्ती करतात न्हू. देवाची भक्ती करतात आनी एका सायडीक जेजूची बी भक्ती करतात. तर ते मनीस जर जेजूची भक्ती ना करिनात ते खंयच्या देवाची भक्ती करतात? तांकांच नको. पूण खंयचो देव हा म्हणून ती भक्ती करतात. आमेन. खंयचो तरी देव हा म्हणून ती भक्ती करतात. आतां खंयचो तरी देव म्हटल्यार हो देव जो खरो देव तेंची भक्ती आयकता. आमेन. तर हे भक्तिवान मनीस आसलो कॉर्नेलियस. दुसरें गोराबा बोरये देवा घुसतालो. गोराब्या बारोबर. With his family, he worshipped God. Mind you, he did not worship Jesus that time, but he had a God. He worshipped the true living God. Amen. तो देवाक घुसतालो घरा बारोबर. लोकांका आदार दितालो. कॉर्नेलियस कितें करतालो? लोकांका आदार दितालो. कितली मनशां ह्या गांवांत लोकांका आदार दितात, दान दक्षिणा करतात, दान दितात. ओके. देवाक घुसतात. तांकां जेजू वळखतात ते? जेजू वळखतात? ना. पूण हांव आयज दाखयता तुमकां कित्याक इम्पॉर्टंट. सदां मागणें करतालो. देवा लागीं सदां मागणें करतालो कॉर्नेलियस. देवा हांकां दया कर. देवा म्हाज्या भुरग्यांचेर दया कर. देवा म्हाज्या काम धंद्यार बरकत घाल. देवा म्हाजें हें कर. देवा म्हाजें. कॉर्नेलियस सदां मागणें करतालो. आमेन. सदां मागणें करतालो. सगळ्यां मागता करतालो. आनी एक दीस कितलीं मनशां मागणें करीत आसतात. जेजू ना तरी देवा लागीं मागणें करतात. देव, नॉट जिजस, तेंच्या जिवितांत तेन्ना आहा. मागणें करीत आसतात. 4थ्या ओळेन बरयलां, देवदूतान पळोवन तो कडकडलो. ताणें म्हटलें, कितें गा सायबा? देवदूतान परतो केलो, तुजी मागणें आनी तुजी धर्मदानां सोडून गेले आनी तुजो उगडास कसो देवा मुखार आसा. हो कॉर्नेलियस दान धर्म करतालो. तेची दान दक्षिणा, दान धर्म देवाच्या मुखार येयलो. द बायबल सेज. तुमी ह्या संवसारांत ह्या देशांत रावतात, ह्या गांवांत रावतात, तुमी जी दान दक्षिणा देवा लागीं वयतात, देवा मुखार वयतात. देवा मुखार वयतात. कितलींय मनशां बरेपण करतात, तेंचें बरेपण देवा लागीं वयता. आमेन. गरिबांक खावंक घालतात, बरेपण केलें, देवा लागीं गेलो. आनी कितें? भक्तिवान आज देवा लागीं गेले. घरा बरोबर तुमी देवाक घुसतात, देवान पयलें. सगळे हे पळयतात. जेन्ना तुमी धर्मा प्रमाणे चलता, देव तेंय पळयता. आमेन. देव तेंय पळयता. आनी मागीर वर्स 4थ्या वळेन बरयलां, देवा मुखार येयला तर पूण तो सायमनाक विचार म्हणटा ताका. देव पळोवन
तो कडकडलो. ताणें म्हणलें, कितें गा सायबा? देवदूतान परतेपल केलो, तुजें मागणें आनी तुजीं दरदानां चोड गेलां आनी तुजो उगडास कसो देवा मुखार आसा. आतां वच 5वे वळेन कितें बरयलां? आतां पेद्रू म्हणलेल्या कोणा एका सायमोनाक आपोवंक जोपा नगरान मनशांक धाड. आतां कितें म्हणटा तो? देवा लागीं गेलां मागणें, देवा लागीं सगळें मागणें गेलां, बुजोवता, सगळें करता, पूण तरी पूण तो दूत सांगता सायमना लागीं आतां पेद्रू म्हणलेलो कोण एक सायमनाक आपोवंक जोपा नगरान मनशाक धाड. जितलीं मनशां आयज जेजूक वळखनात आनी तरी सुद्दां देवाक घुसतात, तेंचे लागीं देव एक देवाची वेवस्था प्रमाणे, देवाच्या मांडण्या प्रमाणे खंयच्या तरी मनशांक धाडटा, जो कॉर्नेलियसा लागीं देवदूत सांगता कोणाक तरी सायमना लागीं धाड. अरे सायमना लागीं आतां कित्याक धाडूचो? देवान तर ऑलरेडी म्हाजें मागणें मागलां, देवान तर म्हाजें ऑलरेडी मागणें मानलां, सगळें देवान म्हाजें मागणें मानलां आनी तुका धाडलां. आतां तूं म्हाका सांगता सायमना लागीं धाड. कित्याक धाड? देव सांगता म्हाजे लागीं येयलां, तुजें मागणें, तुजें सगळें, तुजी दान दक्षिणे म्हाजे येयलां, तरी सुद्दां सायमन म्हणून एक मनीस आसा, तेचे लागीं मनशाक धाड. आतां हो सायमन म्हटल्यार कितें? हो सायमन म्हटल्यार ताका कित्याक धाडूंक सांगता देव ताका? तो दूत 5वे वळेन बरयला. 5वे वळेन बरयला. आतां पेद्रू म्हटल्यार कोण एका सायमनाक आपोवंक जोपा नगरान मनशाक धाड. तो एका सामारागेर वचते आनी हाचे गोर दर्याच्या किनाऱ्यार. ताका धाडटा, तो तुका सांगतलो कितें करपाचें तें. तो तुका सांगतलो दर्याच्या किनाऱ्यार रावता, कितें सांगपाचें, कितें करपाचें तें. कोंकणीन मातशें हेचें ट्रान्सलेशन सारकें ना बायबलान, पूण इंग्लिशान वाचीत जाल्यार तो म्हणटालो ही वील टेल यू वॉट यू हॅव टू डू. आतां आयका सारकें, देवा लागीं मागणें गेलें, देवदूता उदेशी सांगता कॉर्नेलियस सायमना लागीं धाड, आनी तो तुका सांगतलो कितें करूंक जाय तें. आमेन. तो तुका सांगतलो. अरे पूण देवा हांव तुजे लागीं येयला, तूंच सांग न्हू म्हाका. नो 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 नो. देवाची मांडणी, देवाचो इटर्नल प्लॅन. तो म्हणटा सायमना लागीं धाड, तो तुका सांगतलो. इंग्लिशान सांगला ही वील टेल यू वॉट यू हॅव टू डू. आमेन. आमेन. तो तुका सांगतलो. पळय, देवा लागीं डायरेक्ट वचोंक सोदतात मनशां, पूण देव तरी पण सांगता तूं सायमनाक सांग. सायमन तुका आनी कितें सांगतलो. सायमन पीटर, पेद्रू, आमेन, इन द बायबल. आनी दुसरें सांगता तो वर्स 6 पेद्रू लागीं वच. तो एका शिमाव चामारागेर वचता आसा आनी हाचें घर दर्याच्या किनाऱ्यार. ताचे लागीं उलयलो तो देवदूत वेतोच कॉर्नेलान दोगां चाकरांक आनी आपले सेवेक आसतले एका भक्तिवान सैनिकाक आपयलें. आयज मनशां देवा लागीं वचोंक सोदतात. देवा आमी तुजे लागीं येता, देवा आमची मदत कर, देवा आमकां हिलींग कर. देव असल्या मनशांच्या घरा आपल्या मॅसेंजरांक धाडटा, आपल्या इव्हँजलिस्टांक धाडटा, आपल्या भुरग्यांक धाडटा की वच त्याच्या घरान वचोन देवाचें म्हाजें उतार दी, ताका जेजू बद्दल सांग. आमेन. जर तुमी टॅलिव्हिजनार आयज पळयतात आनी तुमी देव देव देवूच करतात आनी अचानक तुमच्या लागीं कोण येता आनी म्हणटा ओन्ली जीजस सेव्स, तो मनीस देवान धाडला तुज्या घरांत जेजूक घेवन, जो कॉर्नेलियसाच्या घरान देवान देवदूतांक धाडलेलो. आमेन. आमेन. बरें. तर तो मनीस जो तुज्या घरा येयला जेजूचे अवतार घेवन, तो बिलीवर हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटा. तो मनीस, त्या मनशाक देवान तुजे लागीं धाडला. तेचें तुवें आयकपाचें.
तो तुका सांगतलो कितें करपाचें तें. आमेन. देवाची वेवस्था तुज्या घराण्यांत आनी तुज्या पासत कोणाक तरी देव तुज्या घरान धाडटलो. आमेन. आयज तुमी खंयच्या देवाची पुजा करतात? कितें करतात? कोण आहा तुमचो देव? देव तुमकां पळयता. देव सगळ्या मनशांची नजर आहा, सगळ्या मनशांच्या देवाची नजर आहा, तो सगळ्यांका पळयता. पूण जो पर्यंत तुमी त्या देवाची पुजा करतात, त्या देवाक भोसतात आनी त्या देवाक जेन्ना जेन्ना भोसतात तेन्ना अचानक एक दीस या 2 दीस कोण सिस्टर तुमच्या घरा येता, जेजू तुमकां घेवन म्हणटा जिजस लव्स यू, तेचे तोणें आयकपाचें. कित्याक तें सिट्युएशन एक्झॅक्टली ह्या प्रमाणे आहा. देवाची वेवस्था देवान मांडली तुज्या पासत. देवान आपलो एकुलतो पूत जेजू ताका तुज्या घरांत हाडला तुजी मदत करूंक, तुका साल्वार करूंक, तो तुजो सोडवणदार करपाक. आमेन. गॉड्स डिवायन अरेंजमेंट फॉर युअर लायफ. प्रेज द लॉर्ड. तुमी मागणें करतात, रोजार करतात आनी केन्ना केन्ना तुमकां अशें येता देवाची सोंडेस घेवन कोण कोण तुमच्या घरा येतात. तो मनीस एक नेवो धर्म घेवन येवंक ना. कितलीं मनशां ह्या गांवांत ह्या गोंयाच्या शहरांत पयलीं कहले धर्म करताले, तेंच्या घरान अचानक कोण एक संदेश घेवन येता जेजूचो आनी म्हणटा जीजस लव्स यू, जीजस वॉन्ट्स टू सेव यू, कम टू जीजस. तो देवान धाडलेलो म्हणयारी तुका संदेश घेवन येयला. कित्याक जाणा? कित्याक तूं इतलीं वर्सां तुजें मागणें करताय देवा लागीं, तें मागणें देवा लागीं गेलां आनी देवानूच जेजूक तुमच्या लागीं धाडला. आमेन. आमेन. तर हो जेजू देवान धाडलेलो. ह्या जेजूक देवान धाडला तुमच्या लागीं एका म्हणयारी उद्देशी, एका म्हणयारी वरवीं. त्या म्हणवाऱ्याचें आयकोचें. तेका देवान धाडला, ताचें आयकात. ताचे लागीं ती देवाची उतरां आहात. त्या उद्देशी तुमकां बरें जातलें. त्या म्हणयारे लागीं देवाचें उतार आहा. आमेन. आमेन. वर्स 22 22वी ओळेन कितें बरयलां पळयता, वाचून दाखयता तुमकां. 22वे ओळेन बरयलां. तांणी जबाब दिलो, कोर्नेल सोदकोती एक प्रमाणीक आनी देवाची भोक्ती करपी मनीस, ताका जुडेवांची आख्खी परजा मान दिता. तुका आपणागेर आपय म्हूण आनी तुवें ताका कितें सांगचें आसा तें आयकोन घे म्हूण देवान ताका आपल्या पवित्र दुता वरवीं सांगलां. सारकें आयका. तुका आपणागेर आपय म्हूण आनी तुवें तांकां कितें सांगचें आसा तें आयकोन घे म्हूण देवान ताका आपल्या पवित्र दुता वरवीं सांगलां. कॉर्नेलियस मनशांक धाडटा सायमनाक सांगूंक की सायमन, पेद्रू तुका कॉर्नेलियसान आपयला. कित्याक? कॉर्नेलियसा लागीं देवदूत देवान धाडलें आनी ते आनी तो तुका मागीर सांगतलो. तुवें देवान ताका आपल्या पवित्र दुता वरवीं सांगलां की आयकोन घे सायमन पेद्रू कितें सांगता तें. आमेन. सायमन पेद्रू कितें सांगता तें आयकोन घे. आतां आयका सारकें. कितलीं मनशां तुमी देवा लागीं ऑलरेडी वयतात. इतलीं वर्सां तुमी देवा लागीं वयतात, ताका भोसतात. जेजू ना त्या सुटा सुवातेर. पूण अचानक एक मनीस येता आनी तुमकां कितें सांगूंक सोदता. हेंच सिट्युएशन आहा तुमच्या घरांत आनी तुमकां कितें सांगूंक सोदता. हेंच सिट्युएशन आहा तुमच्या घरानूय. तेचें तुमी आयकोपाचें. कित्याक? जेन्ना सायमन पिटर एक आपोवंक धाडटा कॉर्नेलियस, तो म्हणटा
सायमन पिटर, आय लायक दीस लायन व्हेरी मच. तुका आपणागेर आपय म्हूण आनी तुवें ताका कितें सांगचें अशें तें आयकोन घे म्हूण देवान ताका सांगलां. तूं कितें सांगचें आनी तेंच्यांनी आयकोन घेवंक जाय. तुमच्या घरा जर कोण येयला जेजूचे उतार घेवन, तेचें आयकोन घेया. कित्याक आयकोन घेया? कित्याक तो मनीस, तो देवाचो म्हणयारी तुमकां देवाचो रस्तो दाखयतलो. आमेन. जेजू वरवीं तुमकां देवा लागीं, फकत देवा लागीं वचपाचो एकूच रस्तो जेजू. आतां तो रस्तो देव आपल्या देवदूतांक धाडटा कॉर्नेलियसा लागीं आनी कॉर्नेलियसाक सांगता तुका म्हाजे लागीं येवंक जाय मरे, जेजू वरवीं ये. आमेन. आमेन. देवूच धाडटा ताका त्या म्हणयारीक. कॉर्नेलियसाक सांगता म्हाजो म्हणयारी आहा तिकडे आनी तो तुका सांगतलो की जेजू वरवीं तूं म्हाजे लागीं ये. म्हाजे लागीं तुमकां डायरेक्ट येवंक जावचें ना. आतां म्हाजे लागीं तुमकां डायरेक्ट येवपाक जावचें ना. देव सांगता तुमकां जर म्हाज्या लागीं येवंक जाय जाल्यार जेजू वरवीं ये. आनी जेजू वरवीं कोण येतलो? जेन्ना सायमन पेटरू लागीं तुका हांव धाडटा, तो तुका सांगतलो जेजू वरवीं म्हाज्या लागीं कशें येवपाचें तें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देव स्वताहून सांगता की आयज हांव मागणें करता की जितलीं लोकां तुमी, जितलीं मनशां तुमी देवाक बुजतात, देवाक सोदतात, तुमच्या घरान शांती येवपाक, तुमच्या कामा धंद्यान बरकत येवपाक, तुमच्या भुरग्यांक बेसांव येवपाक, जितलीं मनशां तुमी देवाक सोदतात आनी तुमच्या जिवितान कांय जायना, हांव तुमकां सांगता ह्या उतरा उदेशी हांव तुमकां सांगता तुमचो रास्तो, तुमचो वाट जेजू, जेजस क्रायस्ट. त्याच्या वरवीं देवा लागीं वचा. आमेन. त्याच्या वरवीं देवा लागीं वचा. आनी मागीर तुमी पळयतले तुमच्या जिवितान बेसांव, हिलींग, सायन्स, वांडर्स तुमच्या घरान भुरग्यांची तुमची देव कहो तुमकां वाडयतलो. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. जेजू वरवीं. तर तो म्हणटा ताका तो तुका ताका कितें सांगचें आसा तें आयकोन घे म्हूण देवान सांगलां. म्हूण ताका देवान सांगलां तुका सांगपाक. आमेन. तर पळय देवाची वेवस्था खंय देवान मांडला सगळे ह्या संवसाराक आपणा उदेशी, आपणा लागीं बोल आपोवंक. तुमी तें समजूंक जाय. हे उतारान बरयलां. फुडें 29वी ओळ, 29वी आनी 29वी ओळीन बरयलां तेतून ह्याच पासत ताणें म्हाका आपोवंक धाडटोच हांव फाटीं फुडें सोरोंक नासतना आयलां. तर हांव तुजे लागीं विचारतां तुवें म्हाका कित्याक म्हूण आपोवंक धाडलाय. सायमन पिटर, पेद्रू म्हणटा कॉर्नेलियसाक तेणें म्हाका हे देवाचे म्हणयारी जेन्ना तुजे लागीं येतात, त्या प्रमाणें देवान कॉर्नेलियसा लागीं देवदूत धाडले, त्याच प्रमाणें देव पेद्रू बारींय उलयलो. फकत तुज्या पासून कॉर्नेलियसा पासून देव कॉर्नेलियसा लागीं उलयलो देवदूता वरवीं. कॉर्नेलियसा पासून देव सायमन पिटरा लागीं उलयलो. कॉर्नेलियसा पासून आयज तुमी जितलीं मनशां देवाक बुजतात आनी तुमच्या जिवितान जेजू ना, तुमच्या पासत देव कोणा लागीं तरी उलयला की बाबा वच आनी तांकां जेजू बद्दल सांग की जेजू साल्वदार करता देव म्हणून. तुमच्या बारी कोणा बारी तरी उलयला आनी कोणा बारी तरी उलयला देव, त्याच्या म्हणयारा बारी उलयला म्हणून ते मनीस तुज्या घरा येयल्यात. कित्याक येयला जाणाय मनीस ते तुज्या घरा देवाचे उतार सांगोंक? कित्याक तूं देवाक बुजला आनी देवाक सांगला देवा म्हाजी मदत कर. देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तो म्हणयारी धाडला आनी तो म्हणयारी तुका जेजू घेवन येयला तुज्या घरान. आमेन.
देवाची परफेक्ट व्यवस्था, देवाची परफेक्ट मागणी तुज्या जिवितापासून जितली तेवरेजनान पळयतात जेंका त्यांच्या जिवितान जेजू ना तुज्या पासून देवान जेजूक तुज्या घरान धाडला आपल्या मोणयारी वरवीं. तर कितलेय मोणयारी केन्ना येतात तेचे आयकोंक जाय तुमी. कित्याक तें तुज्या प्रेयराचे आन्सर आहा. आमेन. येयला आनी जेजू वरवीं तो तुका शिकयतलो. तर फुडें ह्याच पासो म्हणटा तो तिसरी ओळ. कोर्नेलान जबाब दिलो. कोर्नेलान जबाब दिलो 3 दीस जाले ह्याच घडयेर म्हज्या घरांत सांजेच्या 3 वरांच्या हांव मागणें करतालो. अवचीत झगझगीत वस्त्र घालून एक मनीस म्हज्या फुड्यान उबो जालो. आतां कोर्नेलस सांगता ताका की हांवें तुका कित्याक आपयला सायमन पेद्रू, हांव तुका कित्याक आपयला. 3 दीस जाले ह्याच घोड्यार ह्याच वराचेर म्हज्या घरान सांजेच्या 3 वरांचेर हांव मागणें करतालो. हांवचीत झगझगीत वस्त्र घालून एक मनीस म्हज्या फुड्यान उबो जालो. कोर्नेलियस ताका सांगता म्हाज्या घरान देवदूत येयलो आनी त्या देवदूतान म्हाका सांगला की हांवें तुका सांगपाचें. ते देवदूतान म्हाका सांगलें की वच सायमनाच्या घरा, सायमन पेद्रूच्या घरा आनी ताका आपोवन घेवन ये आनी तो तुका सांगतलो कितें करपाचें. आतां एकदम इम्पॉर्टंट आनी प्रायम देव तुमी एक कितें मागणें करतात, तुमी मागतात, तुमी हिलींग मागतात, तुमी पयशे मागतात, तुमी शिरीस मागतात, तुमी भुरग्या पासत बेसांव मागतात. देवा जेन्ना तुमी म्हणटात देवा तेन्ना तुमचे मागणें देवा लागीं गेला. आमेन. जो मनीस शिका आनी जेजू त्याच्या जिवितान ना पूण तेन्ना तो म्हणटा देवा म्हाजें शिकपण त्या मनशाच्या जिवितान तेंचे मागणें देवा लागीं वयता आनी देव जो आमचो आबा बापा आमी ताका म्हणटा तो तुज्या घरा कोणाक तरी धाडटा. आमेन. सगळीं मनशां संवसारांतलीं सगळीं मनशां जितलीं जाणां मागणें करतात देवाक देवा लागीं तें मागणें गेलां. आमेन. देवा लागीं तें मागणें गेलां. आय कॉल टू द लॉर्ड एंड द लॉर्ड आन्सर्ड मी. पूण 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 तुमी एकूच सोजमूंक जाय की देव तुमच्या लागीं जेजू उदेशी आपल्या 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 मॅसेंजरा उदेशी जेजू तुमच्या जिवितान धाडटलो आनी त्या जेजूक तुमी आपलो साल्वार करता म्हणून मानूंक जाय. तितून तुमचो सोडवंडार जाता तो आनी तुमकां हिलींग येता. तुमची सगळ्या तरेची जेजूची बेसांव तुमच्या घरान येता. आमेन. तर तो कितें सांगता तो वस्त्र घालून येयलो. 31वी ओळ. ताणें म्हाका अशें म्हणलें कोर्नेल देवा तुजें मागणें आयकोन घेतलें आनी तुजें धर्मदानांचो देवा मुखार उगडास जालो. जर सांगता कितली बरी मनशां आहा ह्या संवसारान बरी बरी कामां करतात आनी म्हणटा देवा हांव हें बरें बरें काम करता म्हाजेर दया कर. तितलें करतात बरें आहा, बरें काम करतात बरें आहा. पूण तेच्या मागीर जेन्ना तुज्या घरान जेजू येता कोण देवाचो मुणयारी तुज्या घरान जेजू घेवन येता त्या मुणयाऱ्यांची तुमी जर आयकात तरूच तुमकां देवा लागीं तुमी जी मागणें केलां तेचें फल मेवतलें. देवान तो मुणयारी धाडला तुजे लागीं तुवें मागणें केलां ओके तूं म्हाजे लागीं मागणें केलां हांव तुज्या मागण्याचो आन्सर दिता. हो मुणयारी धाडटा तो तुका जेजू दितलो. आमेन. जेजूचें आयक मुणयारीचें आयक तो तुका कितें सांगता तो आयक. प्रेज द लॉर्ड. तो मुणयारी तुका कितें सांगतलो तें आयक म्हणटा तो. वर्स 32.
तर जोपाक आसलोले सिमा म्हणटात त्या पेद्रूक आपोवन धाड. तो सिमा चामारागेर रावता आनी ताचें घर दर्याच्या किनाऱ्यार. तेतीस वळ त्या पासत हांवें तुका रोखडोच आपोवन धाडलो आनी तुवें येवन बरें केलें. तर पोले हांगा आमी तुज्या मुखार एकठांय जाले आसा. सोर्वेस्पोरान तुका कितें सांगोंक फॉर्मायलां तें आयकोंक आमी तयार आसा. कॉर्नेलियस सांगता, त्या देवदूतान म्हाका सांगलें त्या पासून हांवें तुका आपोवंक धाडलो. तूं येयलें आमच्या घरा बरें आहा. प्रेज द लॉर्ड. तूं येयलें आमच्या घरा बरें आहा. आतां देवा लागीं मागणें गेलां आनी देव सायमन पिटराक सांगता, कॉर्नेलियसाक सांगता, सायमन पिटराच्या आयक तो सांगतलो, अरे पूण तूं देव मरे, तूंच सांग न्हू आमकां डायरेक्ट कितें तें. पूण ना, देवाची वेवस्था थंय ना. देव म्हणटा हांव सायमन पिटराक धाडटा, पेद्रूक धाडटा तुजे लागीं, तो तुका सांगतलो. आनी कॉर्नेलियस आपल्या घरान सायमन पेद्रूक आपयता आनी सायमन पेद्रू घरान येता आनी कॉर्नेलियस ताका म्हणटा, त्या पासत 33वी वळ वाचता पत्तन, त्या पासत हांवें तुका रोखडोच आपोवंक धाडलो आनी तुवें येवन बरें केलें. कोणूय मुणयारी तुज्या घरान येता ताका पयलो घरान घे. कित्याक पत्तन सांगता ताका देवान तुजे लागीं धाडला आनी ताका म्हणून सांग, बाबा तूं घरान येयलो बरो येयलो, आनी तेचें आयक आनी तेचें आयकत राव आनी तो बायबलाचें कितें शिकयता तें करीत राव. आमेन. तो मुणयारी देवान धाडला, तो मुणयारी कितें सांगता तें आयक आनी तो मुणयारी कितें शिकयता तें शिकत राव. तो देवाची वेवस्था मांडणी देवाची आहा ती, त्या प्रमाणे तुवें करूंक जाय. दॅट इज एक्झॅक्टली तेंच केलां. कॉर्नेलियस सगळ्या मनशांक जमा करता. म्हणटा आयज कोण सायमन पेद्रू येवचो आहा बाबा, सगळ्यांनी या आपल्या घरा बरोबर, सगळ्यांक आपयता तो. कितें म्हणटा तो, तर पळय हांगा आमी तुज्या मुखार एकठांय जाल्या आसा. सोर्वेस्पोरान तुका कितें सांगोंक तें आमी आयकोंक तयार आहा. आमेन. तर हो जो मनीस देवाचो मुणयारी येता ताका देवान जेन्ना तुज्या घरान धाडला, तर ताका देवान तुका कितें तरी सांगोंक फरमायलां म्हणटा तो. तुका कितें देवान सांगोंक फरमायलां तें आमी आयकोंक तयार आसा. त्याच प्रमाणे तुमी सगळीं जी जेजूक आज वळखना, जर कोण तुज्या घरान जेजूक घेवन येयला तर ताका देवान तुका कितें तरी सांगोंक फरमायलां तें आयकोंक तयार रावा. तुमी आनी तुमची फॅमिली आनी तुमची भुरगीं. जेन्ना हांव बॉर्न अगेन जाल न्हू तेन्ना म्हज्या घरान एक वस्तोरी येताली, घडये येताली. हांवें म्हटलें देवा हांव तर तुका ऑलरेडी घुसता मरे, आनी ही आनी कित्याक येता सद्दां हांव तुका वळखता, देव हा पूण ना, तरी पूण ती वस्तोरी म्हाज्या घरा येयली आनी म्हाका जेजू बद्दल सांगलें. आनी हांवें म्हटलें अरे आय नो जिजस ऑलरेडी, आनी तूं कितें म्हाका सांगता. पूण ती म्हणूंक लागली ना, तूं ज्या जेजूक वळखताय तो जेजू हांव तुका सांगना, हांव तुका बायबलाचो जेजू सांगता. तो जेजू जो खुर्सार मेलो, 3 दीस गाडलो गेलो आनी तिसरे दीस जिवीत जालो. तेच्या उद्देशी ताका तुका स्विकार करूंक जाय. आमेन. तोच तुका साल्वार करतलो. तूं ज्या जेजूक, तूं ज्या देवाक वळखताय तो तुका साल्वार करिना, पूण त्या देवान म्हाका धाडला तुज्या घरा सायमन की तुका हांव जेजू बद्दल सांगू. आनी
हांवें आयकलें, म्हाज्या घराण्यांनूय तेचें आयकलें आनी आमी साल्वार जाले. प्रेज द लॉर्ड. तर हांवूय कोत्तालो देव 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 देव, पूण तो देव आयकलें ताणें म्हाजें आनी कोणाक तरी धाडलो म्हाज्या लागीं. कोणाक धाडलो? त्या वस्तरेक धाडलो. वच सायमना लागीं, तो म्हाज्या लागीं येवंक सोदता. सायमना लागीं वच, तो म्हाज्या लागीं येवंक सोदता. सायमना लागीं वच, तो म्हाज्या लागीं येवंक सोदता. कोण म्हणटा? देव. तो म्हाज्या लागीं येवंक सोदता. आतां ताका रस्तो दाखय की म्हाज्या लागीं खंय येवपाचें. ते वस्तरेन म्हाका देवा लागीं खंय वचपाचें तें दाखयलें. आनी तो रस्तो कोण? ती वाट कोण? जिजस क्रायस्ट, जेजू. ती म्हणूंक लागली, सायमन तुका जेजूक साल्वार करता म्हणून मानून घेवचें लागतलें. साल्वेशन प्रेयर म्हणचें लागतलें. आनी तूं तेन्ना तोंडान तेंच उतार जें बरयलां रोमन्स चॅप्टर 10 11 वळेन बरयलां की जेन्ना आमी आमच्या मुखांसून देवाक मानून घेता की जेजू मेलो, काडलो गेलो आनी तिसरें जिवीत जालो, तेन्ना आमी साल्वार जाता. तर ती वस्तरेन म्हाका हें सांगलें. त्याच प्रमाणे कॉर्नेलियस देवदूत सायमन पिटर. त्याच प्रमाणे तुमी आयज तुमी कॉर्नेलियसाच्या जाग्यार आहात. देव आपल्या जाग्यार आहा. हांव तुमकां उतार सांगता देवाचे. जेजू तुमच्या घरान म्हाका धाडला. ह्या टॅलिव्हिजना वरवीं हे उतार जेजूचे, देवाचे उतार तुमच्या लागीं वयता. जेजूक आपलो साल्वार करता म्हणून मानून घेयात आनी मागीर पळयात वळेन पळोवया कितें बरयलां. तो कितें करता फुडें? तोंड उगडून पेदरून जेन्ना तो म्हणूंक लागलो, तूं सर्वेस्पणाक तुका कितें सांगूंक फरमायलां तें आमी आयकोंक तयार आसा. तेन्ना सायमन पेद्रून बायबलान कितें बरयलां? तोंड उगडून पेद्रून उलोवंक सुरू केलें. ताणें म्हणलें, देव तोंडान पोलें मनशाक मदें अंतर करिना. हें सोत म्हूण म्हाका हांवें जालें. तो म्हणूंक लागलो, देव मनशा मदें अंतर करिना, पूण जे तेची भक्ती करतात आनी देवाचे कडेन प्रमाणे चलतात तो मनीस देवाक मानवता. देवा लागीं तुमी भक्ती करतात, देव आयकता आनी मागीर मनशाक धाडटा तुज्या घरान की त्याच्या घरान जेजूक घेवन वच. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. पूण कोणूय मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावं देवाची भक्ती करता आनी देवाचे खुशी तुमच्या बद्दल की देव तुमकां आयज जितले तुमी मनशांक जेजू तुमच्या जिवितान ना आनी तुमी देवा लागीं मागणें करतात. हांव मागणें करता की देवान तुमचें जें मागणें सद्दां घडये देव तुमचें मागणें आयकता. एक दीस तुमच्या घरान कोण तरी येतलो देवाचें उतार घेवन तेचें आयकात. तो म्हणयारी देवान धाडला. आमेन. तो म्हणयारी देवान धाडला. तेचें आयकात, तेका विचारात आमी कशें करपाचें, बायबलान कितें आहा टिचींग दियात, बायबल दॅट इज सेंट फ्रॉम गॉड. तेका देवान धाडला त्या म्हणयारीक. तेचें आयका. जेजूक आपलो सर्वदार म्हणून मानून घ्या आनी मागीर पळयतले तुमी सरकाराचे भागीदार जातले जेजूच्या नांवान. आमेन. गॉड ब्लेस यू. तो हे बंद करया. लेट्स बाव डावन आवर हेड्स. फादर, क्रिएटर ऑफ हेवन एंड अर्थ, देवा हांव तुमकां थँक्यू म्हणटा देवा ह्या उतारा पासत देवा आनी जितले मनशां देवा जेजूक वळखानात देवा आनी हांव मागणें करता देवा ह्या म्हाज्या घरान आनी जे ट्रॉफी टी व्ही पळयतात देवा खूब सारे मनशांक हो घेवन देवा दया कर देवा. सगळे सैतान जे आयल्या मनशांचे काळोख घातला तेंच्या मनार तो काळोख हांव काडटा येशूच्या जेजूच्या नांवान आनी हांव मागणें करता देवा तांकां तुजे लागीं ओडून घे जेजू वरवीं देवा आनी तेंचेर दया कर. तांकां हिलींग दी, तांकां बेसांव दी देवा. तुज्या उतरा प्रमाणे तांकां चलोवंक शिकय देवा आनी तुजे बेसांव तेंच्या घरांत सदत रावनी म्हणून हांव मागणें करता जेजूच्या नांवान. प्रेज द लॉर्ड.